आयच्या प्रेस कॉन्फरन्सांचो मुद्दो म्हणल्यार गोंय प्रथम, प्रायोरिटी गोवा. आज तुम्ही पळोवपाक शकतात की गोंयांत कितें चल्लां तें. सामकें खंयच्याय वटेन कितेंय जाता आनी जण एकलो आपूण प्रथम म्हणून उबे आसात. तशें जावपाचें आतां बंद जावपाक जाय. हाजे मुखार गोंय प्रथम जावपाक जाय. आमी थोडे वोकल वोटर्स ऑफ गोवा आज थोडे मुद्दे तुमच्या माध्यमांतल्यान गोंयकारां मुखार दवरतले. आयचे प्रेस संबोधीत करतले आमचे बरोबर आसा जेसी डिसूजा, मागीर आसा डेरिना आराउज, मागीर स्वप्नेश शेल्लेकर, गणपत सिद्धये बाब, आल्बिटो डिसिल्वा आनी हांव रुपेश शिंत्रे. हांव मुद्दामूच दोन उल्लेख करपाक सोदतां. गणपत सिद्धये आनी आल्बिटो बाब हे दोगूय जाण रिटायर्ड गव्हर्मेंट सर्वंट्स आनी आपल्या गांवचे BMCचे चेअरपर्सन. सो ते रिटायर जावनूय बी गोंया खातीर अजून काम करतात. हांव जेसी कडेन दिवचे पयलीं हांव एकच बारीकसो उल्लेख करता. 2016 जेन्ना US इलेक्शन जालें बिटवीन डॉनाल्ड ट्रम्प आनी हिलरी क्लिंटन, अमेरिकेक एक डिस्कोर्स जालो की हे दोन्ही पॉलिटिकल पार्टीज म्हणजे डेमोक्रेट्सांनी आनी रिपब्लिक्सांनी जे दोन्ही उमेदवार दिले ते आपले हितान आपले पार्टीक मुखार दवरून उमेदवार दिले आनी अमेरिका दवरून न्ही. आनी ताजेर मोठो डिस्कोर्स जालो आनी वोटर्सांनी बोवाळ मारलो की हे दोन्ही पॉलिटिकल पार्ट्यांनी आमकां एकल्यान उजार दवरल्यात आनी दुसऱ्यान गरम तव्यार दवरल्यात. आतां मुखार हाजे मुखार उलोवपाक बाय जेसी. I've made my notes so that I don't miss out. Okay. The government led by CM Pramod Sawant today faces major public grievances surrounding unchecked development, severe resource shortage financials, strain and allegations of corruption. In fact, I sense a disconnect between the government and its people, wherein it should have been the other way around. Rampant development and land conversions have sent them in hiding, I think, fearing people's anger. The days of Diupachi Gorozna are over. In fact, it shows that they are afraid to face people today and are roaming with goons all around them. Widespread hill cutting, concretization of low-lying fields, cutting of mangroves, approval without people's consent for mega projects are altering the state's ecology as well as our heritage. Amendments to regional planning law such as Section 39A has sparked public anger. Protests have spread all over the village, aiming to protect their land. Many villages today face water shortages and power cuts. The state debt has also increased immensely since the government relies on borrowing to sustain itself while wasting public expenditure on events and publicity instead of strengthening capital infrastructure. In all this, it is evident that the government shields real estate mafia and prioritizes mega resorts over the needs of local goals. This is detrimental, leading to losing hope in BJP in the near future. Thank you. गोंयच्या लोकांनो जागृत जायात. आमी जेन्ना ल्हान आसली असले आमी विकास पळोवंक ना. आतां पळोवंक गेल्यार सगळ्याक विकासाच्या नांवान सगळ्याक विनाशूच दिसून येता. वता थंय सगळ्याक गार्बेज, स्वेज आनी उदक एकटोल्लें दिश्टी पडटा. आमी जी गोंयकारां आसा आमचे जायते प्रश्न घेवन जायते फावट फुडें येता, पूण हे सगळे प्रश्न आसा पळय ते आमचे सुटावे जाल्ले दिसना. हो जो सरकार आसा तो फकत विकासाच्या नांवार फकत विनाशच करूंक उठला. हिल कटिंग, 39A हाडून सगळ्याक डेव्हलपमेंट्स, हे सगळे डेव्हलपमेंट्स सगळे विनाश पळोवन हे सगळे आमकां गोंयकारांक नाका. जाता तिना आमी
प्रोटेस्ट कोत्ता हें कोत्ता बंद करपाक हें सगळें कितें चलता पळय तें. पूण ह्या सरकाराक फकत आपणाकूच जाय पळय तशेंच चलयलेलें जाय. सो आमी आतां फुडें सरून जागृत जावया. हें सगळें डिस्ट्रॅक्शन, हें जें सगळें विनाश कितें चलता पळय तें आमी बंद करून वावरुया. दोन वांगडी उलयल्यात ते सरकारा बाबतींत उलयल्या, सरकार कितें करता आनी करिना तें. आनी हांव म्हणटा कितें, ऑपोजिशन जे पार्टीज आसा ते खरेंच आसा काय ना, म्हाका तरी कांय पोजिशन आसा कसो दिसना. ते अंतर जो आसलो ऑपोजिशन आनी रुलींग पार्टीच्यान तेजो अंतर खूब बारीक बारीक जायत वयता. द न्यू फिलॉसॉफी इज bring everybody together and then you can do what you want. तर तशें चल्लेलें आसा गोंयांत. खरें तर डेमोक्रेसी चलतली, सारकी चलतली जाल्यार सिन्सियर ऑपोजिशन आसपाची गरज आसा. आतां आमची कोंकणीन म्हण आसा तशी, थोडे आसा ते उलयतात पूण वत्याचे तशें दाखोवपाचे वेगळे आसता आनी खावपाचे वेगळे आसा. तशें हें ऑपोजिशन जाल्लें आसा. उलयता ते पूण करतना ते आपल्याक जाय तशेंच करता. गोंयच्या खातीर कितें बरें पडटा तें करिना. तशेंच इंग्लिशीन एक म्हण आसा की यू मस्ट प्रॅक्टीस वॉट यू प्रीच. खुबशे जाण आमचे आमदार उलयतात गोंयच्यात पूण खरेंच ते तशें पाळटात काय, करतात काय ते. गरिबा खातीर कोण आतां कांयच करता म्हाका दिसना. गरीब आनी गिरेस्त हेच्या मदीं अंतर वाडत आसा. तर हें हांव म्हणटा गोंयच्या खातीर तर आमी कितें करतले, बरें कितें दिसतलें आमकां जाल्यार ऑपोजिशनान सारकें एक्टीव जावंक जाय आनी खरेंच गोंयचे जे मुद्दे आसा, लोकांचे जे मुद्दे आसा ते घेवन ते फुडें मुखार वचपाक जाय. वांगड्यांनी आतां जें चित्र उबें केलां तें तुमी पळयलें आनी हें सगळें चित्र खूब भयावह. तेन्ना तेजेर आनीक चड उलयनासतना हांव इतलेंच सांगूंक सोदता आमच्या सगळ्या विरोधी फुडाऱ्यांक की बाबानो, तुमी जी कितें नाटकां चलयल्या ती नाटकां मातशी बंद करात. कितें चलयलां तुमी? लोकांक तुमी गृहीत धरता. तुमी कितेंय करतले आनी लोक दोळे धांपून पळयतले अशें जावचें ना. थोड्या दिसा भितर जर तुमच्या भितर सुदारणा दिसना जाल्यार लोकांक दुसऱ्या पर्यायाचो विचार करचो पडटलो. आनी तुमच्या सारके जे व्हडले व्हडले फुडारी आहात जे स्वताक व्हडले समजता ते मातयेन नाच जातले. लक्षांत घ्या की तुमी आसा त्या लोकां खातीर, तुमचें कर्तव्य आसा त्या लोकां खातीर. आनी तुमी कितें करता? स्वताचो स्वार्थ, स्वताचो अहंकार, तुमकां कितें पदां जाय ती पदां जर मेळना तुमी एकामेकाचेर फोटो घालता. कितें चलयलां तुमी? लोकांनी कोणा कडेन पळोवपाचें? आज लोकांक गरज आसा एका पर्यायाची. आज लोक पळयता की आमकां कोण बरें फुडारपण दितलो म्हणून, आनी तुमच्या एकाय मदीं ताकद ना ती दिवपाची ना. तुमी फाटीं सरात. दुसरे बरे फुडारी फुडें येवं न्ही. तुमकां एक लास्ट वॉर्निंग आसा ही. आमी कितें राजकीय मळाचेर खेळपी फुडारी न्ही, आमी कार्यकर्ते न्ही, आमी पर्यावरण प्रेमी, गोंयचो मोग दवरपी, गोंयच्या भुमी खातीर झगडपी. मागता तुमचे कडेन तुमची नाटकां बंद करा, सगळे एकठांय या. एक तुमचो कितें तरी कॉमन मिनिमम प्रोग्राम तुमी दवरात आनी लोकां फुडें बरो उमेदवार तुमी दियात. उमेदवार सुद्दां प्रामाणीक आसपा जाय. आज पयशे घेवन फाल्यां दुसऱ्या पार्टीन वचपी न्हय. इतले शितीत दवरा. पयशे घेवन तुमची तिकेटी वांटू नाकात. लोकांची तुमचेर नजर आसा. तुमी आतां कितें करता की तुमचे प्रत्येक पाऊल, तुमचे प्रत्येक उतर हे लोक आतां पळयता. लक्षांत घेयात की जर तुमी आतां जर चुकले नाल्यार हेच्या फुडें तुमी केन्नाच वयर सरचे ना. धन्यवाद. हे सगळे जे आमचे स्थानिक लोक आहात त्यांची मागणी कितें आसा? त्यांची मागणी जे आमी अजून पर्यंत उलयत येत आसलेले तीच मागणी आसा की सगळे जे ऑपोजिशन पार्टीज आहात त्यांच्यांनी एकठांय येवपाची गरज आसा. कित्याक गोंयांत सद्याक जे चल्लां तें खूब भिरांकूळ आसा आनी हें बंद जावपाक जाय. हेची संदी आतां आमकां एक 5-6 म्हयन्यान मेळपाची आसा. ऑपोजिशन पार्टी ज्या तरेन कामां करता किंवा करिना
ते पळयत जाल्यार आनीक भंय दिसपाक लागला. हे सगळे लोक आनी आमी बाकीच्या लोकांक उलो मारता की तुमी येया, आमी सगळे जाण मेळोन ह्या ऑपोजिशन पार्टीज जे आतां आपापले स्वार्थ आनी आपापल्या पक्षांचे स्वार्थ आमच्या गोंयच्या हिता पेक्षा फुडें दवरपाक सोदता तांकां नोटिसाचेर घालया की तुमकां जाय तें करूंक मेळचेलें ना. आमची नजर तुमचेर आसा. तुमच्या प्रत्येक एक्शनाचेर किंवा इनएक्शनाचेर आमी तुमकां जाप विचारतले. कोणूच तुमकां विचारपी ना अशें समजचें न्हू. आमी हे पळय लोक आतां फुडें सरलेले आहा आनी आमी बाकीच्या लोकांक उलो मारता की येया आमी सगळे जाण मेळोन ही जी पॉलिटिकल क्लास आहा आनी मोर पर्टिक्युलरली ऑपोजिशन्स आहा पळय तांकां शिस्तीन दवरपाची गरज येयल्लेली आहा. आतां हे लोक कोण काय म्हटल्यार आमी सगळे वोटर्स. सिन्स आमी उलयता, आमी प्रत्येक जाण स्वताक वोकल वोटर्स म्हणटा आनी आमचो उद्देश कितें काय म्हटल्यार गोंय प्रथम, प्रायोरिटी गोवा. तुमचे जर पक्षाची प्रायोरिटी तुमकां आसा ती सद्याक मातशी कुशीक दवरा, कित्याक आमी डिमांड करता की तुमी सगळ्यांनी गोंय प्रायोरिटीचेर दवरपाचें, गोंय प्रथम दवरपाचें. ह्या कारणाक लागून आजची ही प्रेस कॉन्फरन्स. स्वप्नील बाब, तुम्ही म्हणला